1 2 3 ओके आयज आमकां कुशालकाय भोगता तुमकां आमचे आयकतल्यांक सांगूंक की आमची तयारी जेजूच्या जल्माचे परबेक एकदम बरी जायत गेल्या आनी तयारी लांबदीक तयारी 4 सातोळ्यांची 4 आयतार आमी तयारी सुरू केली पयले रावंड डिसेंबराच्या म्हयन्यांत आनी आतां लागशिल्ली तयारी चलता आमी दाखोवपाक हे 4 आयतार आमी करता ते तयारीचे आमचे इगर्जेंत आमी एक आटो केलेलो आसा ताका आमी म्हणटा एडवेंट रीट आनी ह्या आट्याचेर आमी घालता 4 वाती कुणायता 4 आयतार ह्या आदवेंताच्या काळांतले आमचे मीस जाताना आमचे भाव आमचे भयणी कोणाक आमी विचून काडटा त्यो वात एका आयतारा पेटोवपाक आनी हे भाशेन लोकांच्या मनान वेता आमची तयारी उर्बेन जावंक जाय आनी बऱ्या मनान आमी ती करूंक जाय कित्याक ही घडणी इव्हेंट म्हणटा पळय तो देव मनीस जाता तो एक व्हडांतलो व्हडलो आमचो भावार्थाचो ट्रूथ म्हणटकूच ते आमी सारकें करूंक जाय आनी त्या खातीर ही लांबदीक तयारी करूंक आमकां पवित्र सभा फरमायता म्हणटकूच आतां गेल्या आयतारा म्हणजे काल ही आमचो 4थो आयतार जाला आनी आमची नेटान ही तयारी ओत्मीक तयारी जाता म्हणटकूच 23rd आयज 24th फाल्यां रातीक आमी 11:30 वरांचेर एक धाकटिलो मागण्यांची रीत करतले तातूंत कॅरल सिंगींग आसतले तातूंत थोडी मागणी आसतली आनी तातूंत देवाच्या उतराची परगटणी जातली आनी तें सोंपल्या उपरांत 12 वरांचेर मोदयांनीर आमी पवित्र मिसाची भेट सुरू करतले ही दोबाजीक मिसाची भेट आनी आमी गायन करता ग्लोरिया इन एक्सेलसिस देओ हें लातीन म्हणजे ग्लोरी टू गॉड इन द हायेस्ट अँड पीस टू पीपल ऑन अर्थ ऑफ गुड विल हे म्हणटात तेन्ना गायन इगर्जेच्यो घांटो वाजतल्यो आनी सगळे लोकांक गळोवपाक जेजू जल्मला म्हणून आनी लोकांक कुशाल करपाक जागोवपाक आनी पाद्री इमाज बाळका जेजूची पयली सुवातेर तो ताका दुंपायतलो आनी दुंपायल्या उपरांत तो त्या गोट्यान दवरतलो आमच्या तरणाट्यांनी हो गोटो सोकला पावंड्यांचेर करून हाडला थंयसर जागो दवरला बाळका जेजूक घालूंक ताच्या सांगाता आसा ताची आवय मारिया आनी तशेंच ताचो बापूय बागयोन जुजे आनी हे भाशेन हे मीस दोबाज्यान वेता गायना एकदम आमकां उठयता जागयता आनी मागीर लोक पवित्र कोमयाव घेता जेजूक घेता आनी ते मीस सोंपल्या उपरांत तशेंच लोक उमोवंक येतलो ह्या इमाजीचो आनी आमी केक कातरून आमी लोकांक वांटतले बर्थडे केक कशी आनी कॉफी आसतली रिफ्रेशमेंट आसतले सगल्यांक म्हणटकूच कुशालकायेन आमकां जाय लोकांन वांटो घेतलेलो आनी आपलें ओत्मीक जिवीत तांणी बदललेलें कित्याक अशें सांगलेलें मेळटा आमकां पवित्र पुस्तकान जेजू जावन आसा प्रिन्स ऑफ पीस कुंवर शांतीचो सगलो बळवंट सगळे ताऱ्यार निटायेर घालतलो आख्खो समाज म्हणटकूच हो आमचो बरवसो आनी हें खरेंच घडटलें देखून आमचें आमंत्रण सगल्यांक तुमकां खंयच्याय धर्माचेर तुमी जावंकचे वांटो घेया आमची कुशालकायेन आनी ही आमची कुशालकाय आमी वांटतले आमी सोरभोंवती आमच्या शेजार सामाऱ्याक जेवणा खाणाच्यो वस्तू वांटता क्रिसमस ट्री घालता भुरग्यांक स्पोर्ट्स आमी करता म्हणटकूच हें सगळें स्प्रेड करपाक जेजू जल्मला ती परबेची कुशालकाय सगल्यांक तुमकां आदी फुडेंच कुशाल बरीत आनी संतोश बरीत नातालां हांव दिता